म्हापशा लँड फिलिंग चल्लां। म्हाका कळ्या बरोबर हांवें गांवसावाड्या वयल्या लँड फिलिंगाचेर कायदेशीर कारवाय करात अशें सायटीर गेल्ल्या पालिका इंजिनियराक सांगलें, पूण ताणें तशें इन्स्ट्रक्शन ना अशें म्हणत ट्रकांतली माती ओतोवपाक दिली। म्हापशेच्या नगरसेवकान म्हापसा चलिल्ल्या लँड फिलिंगाच्या प्रक्रियेचेर उजवाड घालो। मिडियान ह्या संदर्भात म्हापशेची नगराध्यक्ष नूतन बिचोलकाराक ह्या प्रकरणा विशीं विचारलें। लँड फिलिंगेची कागाळ आयल्या उपरांत पालिकेन संबंदीत अधिकाऱ्यांक बेगोबेग थंय धाडले। टॅक्निकल स्टाफा कडल्यान योग्य ती माहिती मेळटली। पालिका नगराध्यक्ष नूतन बिचोलकारान मिडियाक सांगलें, आयकात। हाफ एन आवर टाइम थंयसर वचून आमचे स्टाफ पावचो नसो, दॅट इज इन द इवनिंग टाइम। जेव्हा आमची कोर कमिटी मीटिंग चालू असते, अबाउट द डिसिल्टिंग वॉलचे डिस्कशन चालू असते, तेन्ना आमकां मेसेज येयलो अशें हांगासर लँड फिलिंग काम चालू आसा। म्हाका दिसता अर्द्या वरा भितर आमचो स्टाफ थंय पावल्लो आसा। ऑफिशियली प्रत्येकाचे रुल्स प्रोटोकॉल आसता, त्या पद्दतीन तेंचेर रिपोर्टिंग करून ते हे करप, हायर अथॉरिटीक इन्फॉर्म करप महत्वाचें आसता। आनी म्हाका दिसता खंयसर गय गेल्ली ना। काल जेन्ना तांकां सांगलेलें आसा ते केल्लें आसा टेक्निकल स्टाफा कडसून इंजिनियर। म्हाका दिसता लकीली काल इंजिनियर्स सगळे म्युनिसिपालिटीन आसलेले विथ देअर इन्स्ट्रक्शन जे गेल्ले आसा तेंच्यांनी थंयसर एक्शन घेतलेली आसा। फुल डिटेल यू कॅन गेट इट फ्रॉम द टेक्निकल स्टाफ, तुमकां तेचेर म्हायती तेचेर मेळूंक शकता। तितून आमी दुर्लक्ष केलें हे एलिगेशन करप म्हणजे सामकें चुकीचें आसा। तेजेर म्हणटा एक्शन घेवंक ना म्हणटा। डेफिनेटली जे कितें केल्लें आसा तेचें जे रिपोर्टिंग केल्लें आसा तितून जे कितें एक्शन आसतलें तेचेर तुमकां डिटेली तुमकां मेळूंक शकता। आनी म्हाका दिसता हांवें तेचेर उलाप गैर आसा, कित्याक जेंच्यांनी हांगा सर्वे केल्लो आसा आनी थंय वचून इन्स्पेक्शन केल्लें आसा तेंचो रिपोर्ट पळयत जाल्यार तुमकां सगळी डिटेल म्हायती मेळटली। ज्या जाग्यार लँड फिलिंग जालें त्या वॉर्डाचो कावन्सिलर प्रकाश भिवशेट्टीन सांगलें तें वेगळेंच। तो म्हणटा संबंदितांनी सांगूनय कारवाय केली ना। हाचे आदी केल्ल्यो कागाळ्यो आमदारानय कानामनार घेतल्यो नात। देखून रंगे हात धरूनय कारवाये बगर असली कामां करपी मेकळे सुट्टात। आयकात नगरसेवक प्रकाश भिवशेटाक। ते रेजिडेंट्स जे आसा लोकल आसा पळय तेंच्यांनी म्हाका फोटो काडून धाडलो। सो हांवें इमिजिएट ते फोटो आमच्या चेअरपर्सनाक धाडले आनी चेअरपर्सनाक हांवें फोन केलो अशें अशें चल्लां म्हणून, फिलिंग चालू आसा आनी लेवलिंग करता। सो तिणी इमिजिएट एक्शन घेतली आनी तिच्या फुड्यान M.E.2 आशिल्लो नार्वेकार म्हणून, ताका सांगलें की तूं इमिजिएट हे कर, एक्शन घे आनी रिपोर्ट आपणाक कर कितें करता। आनी म्हाज्या कडेन उलोवपाक दिलें, तुका हांवें लोकेशन बी सांगलें खंय कशें कितें घडटा तें। बाय द टायम तेणी हेका धाडलो कोणाक एम आय म्युनिसिपल इंजिनियर आनी स्टाफ धाडले। ते जर थंय जर येयले ते आनी तेंच्यांनी म्हाका फोन करून सांगलें खंय ट्रक माती अनलोड करता। सो म्हटलें तुमी कितें आहा तें करा, म्हटलें तुमी तुमचे हितून बसता तें करा। ते मला आमकां कांय इन्स्ट्रक्शन दिवंक ना। सो म्हटलें तुमचे फुडें कितें पंचनामा करूं येता, तुमच्या गाडी पुलीस कंप्लेंट करूं येता, प्रोसिजर आसा, किंवा तुमच्यान हेका कंप्लेंट करूं येता डेप्युटी कलेक्टर की अशें अशें हें आसा म्हणून। ना आमकां कांय इन्स्ट्रक्शन ना। तेंच्यांनी तें लूज सोडलें आनी ते गाडी घेवन गेले। एक्शन कांयच घेतली ना आनी खूब तेप जाला आनी लोकांक बोबो पडले की फाल्यां सकाळी ही मातयेचो भराव घातल्या त्याच्या खातीर पाणी तुंबतलें, फ्लड जावन येता। हांव सांगत आसा आनी परत परत सांगत आसा, तुमच्या मिडिया मार्फत कितले फावटी अवेरनेस केले, सगळं घेवन आमच्या आमदाराक सुद्दां सांगलें, पूण कांय ना। आन्सर इज झिरो फॉर मी। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली।